पसंतीच्या जनापुलीच्या रायज आमकां तुजी कशी सरकार जाता तशी संस्कार आनी आमचो दिसपट्टो जायज आमकां ती आनी आमचे फुलां मोक्षिना तशी आमची बातकां बघोस आनी आमकां दांडे पडूंक नाका पूण वायटात ती आमकां निवार नोमान बरे कुटुंब दल्ले सरी स्पोर्टचे त्या संस्थेमध्ये कुसुदो आनी सगळ्यांचो पुढची घालून बरे देवाचे आतां आमचे आदले मंत्री आनी कुचेऱ्याचे आमदार आनी 2 उतरां श्रद्धांजली कशी आमच्या बाब साहेबाच्या इतिहासांक दिलो। सगळ्यांक नमस्कार। आयज आमी सगळे हांगा जमा जाल्ले आमचे पोप फ्रांसीस ची श्रद्धांजली भेटोवपाक आनी पोप फ्रांसीस म्हाका दिसता हांवें सांगपाची गरज ना, सगळे जगांतले गोंयचे भारत देशांतले लोक ताका वळखतात आनी हे करता तेन्ना एक युनीक पोप आशिल्लो जो इगर्जी भितर खुबशे बदल हाडपाचो प्रयत्न केलो आनी लास्ट इतली वर्सां सर्विसा भितर कितलेशे म्हाज्या हितू भितर खुबशे पोप जाले पूण आज जो पोप फ्रांसीस जो आज आमचे मदीं ना आमी गोंयची जनता खूब दुखेस्त आसा तशेंच आख्खे वर्ल्डा भितर तेजें दूख आमी मनयता। पूण आज इतलेंच मागता की आज ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीन 3 दीस आमचे आख्खे देशा भितर मॉर्निंग स्टेट मॉर्निंग केल्लें आसा आनी हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच आमचे चीफ मिनिस्टर आमचे दामोबाब श्रद्धांजली आमची साऊथ गोवा BJP ऑफिसान पोप साहेबाक आमी श्रद्धांजली दिवपाक हांगा सगळे आसा, तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तेजो आशिर्वाद आमच्या सगळ्यांचो आसचो इतलें म्हणून आमी तांकां सगळें फुडें हांव मागता आमची श्रद्धांजली दितात आनी हांव मागता ही श्रद्धांजली आमचे पार्टीचे अध्यक्ष आनी आमचे साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्टाचे प्रेसिडेंट प्रभाकर गांवकार आनी सगळे आमदार दिगंबर सर, निलेश काब्राल, उल्हास तुयेंकर सर, दायजी सरकार, आमचो एक्स MP महाराष्ट्राचो हांगासर आसा ताणें आमचे जनरल NRI कमिशनराचे कमिशनर नरेंद्र सावयकार, आदले खासदार आनी पार्टीचे अध्यक्ष आदले विनय तेंडुलकर सर, सर्वानंद भगत सर आनी हे सगळे हांगासर हाजीर आसलेल्यांक लागीं मागता तुमी हांगासर येवन मेणवाती जोडून ताका श्रद्धांजली दिवची। तर मग फाट करू नका सर। हॅलो फंक्शन मागीर येता। हय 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 हांव फोन मारता तुका। ओके ओके। एक मिनिट